लायट लगे आसा जेने करून गाडयो ब्लॉक जाता हंगा रश सामकी जाता लोकांची तेन्ना जो वजो जालो पळय एक्सिडंट ताजो सेल्फ जाल्लो आसा इतलो बरो मोठो आवाज जालो की आमी घरकडेन हांगा येवन धांवून आयले पयलीं लोकांचो जीव म्हणून फटाफट दार ओपन करून दोळ्यां आशिल्लीं तांकां आमी वचून भायर काडलीं कित्याक त्या टायमार ऑन द स्पॉट गाडयेक उजो लावूं शकता पयलूच एक घटना जाल्ली आसा मारुती सुझुकी तुमी कंपनी गाडी ऑटोमॅटीक पेट घेतलो हांगा तुमी जावन गेले ना हांगा फटाफट भायर काडली तें बरें आमकां म्हणजे बरें गजाल पळोवंक मेळ्ळें की तांकां कांयच इजा जाली ना फक्त जाली ती गाडयेक गाडये म्हणून तुमी केन्नाय कोणी गाडी येयली एक नवी दोन चार गाडी घेवपाक शकता पूण म्हजे एक सांगपाचो उद्देश सरकाराक कित्याक हाज्या पयलीं आमी सरकाराक सांगिल्लें की पावसळ मिश्र आसतना की हो जो आसा पळय हो एक्सिडंट जावन आसा तेन्ना हांगासर तुमी सिग्नलां ही म्हणटा त्यो मस्ट करुंकूच जाय आतां कांय ना हो आतां नवो रोड जाल्यार म्हाका ताका एक सात आठ एक्सिडंट जाल्ले आसा तेन्ना सरकारान खंय तरी एक लक्ष घालून कितें तरी हाजी उपाय योजना करपाक जाय जेणे करून मनशांची जिवीत हानी जावपाक जायना सो कितें शार्प टर्न आसा एका ह्या हायवे टर्न आसा आनी ही जी हायट आसा पळय ही खूब ल्हान आसा सो आमच्या मते एटलिस्ट हे हायट मातशी वाडोवपाक जाय सो गाडी डिवायडराक डॅश दिवन मागीर पडची पडली टर्न जाली आनी हे कव जे आहा न्ही हे खूब कव टर्न शार्प आहा तेवढे येता आसतना इतले फास्ट येता की हॉलिबॉल एक तर त्या सायडीक पडपाची गाडी ना आनी हेवटेन पडपाची सो हाजेर खंय तरी विचार करून खंय तरी मातशें मॉडिफाय करपाक जाय सो त्या टायमार पावसकरान जेन्ना इनॉग्रेशन केलें पळय रस्त्याचें तेन्ना तुमी म्हाका दिसता म्हणलेलें तांकां ताका बायक दिल्लें की हो एक्सिडंट जावन आसा तेन्ना कितें तरी स्पीड ब्रेकर घालात आनी एक गजाल म्हणल्यार रातचे पळय जे येतात कंटेनर ते खंय इतलो आवाज येता की सायडीच्या घरांत बिल्डिंगेंतल्यान सुद्दां काच्यो आसले ते हालतात व्हायब्रेशन सो जेणे करून फुडें खंय तरी घरांत जावन बिल्डिंगेंत हो खंय तरी मार पडूंक शकता सो तुमचें सजेशन कितें सरकार म्हजें सजेशन सरकाराक की खंय तरी हो झोन आहा एक्सिडंट झोन हांगा खंय तरी ताबडतोब तुमी एक हेल्पमेंट करपाक जाय आनी एटलिस्ट सिग्नलां करपाक जाय नाजाल्यार एक ट्रॅफीक पुलीस आसा दवरचो पडटलो कित्याक स्पीड लिमीटूय करची पडटली स्पीड लिमीट हो जायच कित्याक हो स्ट्रेट रोड ना हो हांगा टर्न आसा आनी बरें टर्न आसा हें कित्याक गाडी येता आनी फास्ट येतात जेन्ना थोडे कितें आसतात ते निजिल्ले आसतात निजिल्लो जावं शकता एक्सिडंट सो खंय तरी सरकारान हाजेर एक उपाय योजना करची पडटली थँक्यू हें म्हजें मागणें आसा सरकारा कडेन म्हाज्या फाटल्यान पळयता हो जो एक्सिडेंट जाला तो हो